बेलेवेळसाव हांगा 2 दुचाकींक उजो लायिल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयली। वाठारांतल्या एका देवळात काय धर्मीक कार्यावळींक लागून लोक रातीक 1 मेरेन जागे आशिल्ले, जाल्यार 2 वरां उपरांत ही घडणूक घडल्या आसूं येता असो थळाव्यांचो दुबाव आसा। हे विशीं पुलीस कागाळ नोंद केल्या। आयज सकाळी म्हाका कळ्ळें की म्हगे बायका उज लागल म्हणून। सो म्हगे अंकल ब्रेड घेवपाक आयिल्लो, सो तो येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की तुगे बायकाक कोणें उज लायला म्हणून। सो हांव चोवपाक आयलें, आख्खी बायक सारकी लासून काबार जालो आहा। सो सगळे लोक बी येयलो, सांगपाक लागलो, विचारपाक लागलो कितें जालें काय म्हणून। आय थिंक कोणें तरी लायला म्हणून, लायक राती 3 तशें। आय थिंक समवन हॅज डन, कित्याक जे लोक येयलो तेम सांगपाक लागले की 12 12:30 देखून सगळी बायक सारक्यो आसलेल्यो, पूण मागीर आय थिंक कोण तरी 2-3 येयला आनी कोण तरी उज लायला आनी जें कोणें केलां तें सारकें करूं ना। आय थिंक इट वॉज लायक अ डेवस्टेटींग थिंग टू डू बाय समवन। हांवें पुलीस बी येयल्ले हांगा, सो ताणें सगळे कंप्लेन्स बी घेतल्या, कितें जालें तें विचारलां आनी पळोवया कितें करता तें सांगलां तांकां, कितें डावट्स बी आहा जाल्यार। राती मोटरसायकल धवलो आसतना कोणें उज लायले आनी गेले। मागीर सदां आमी पांच करून दवरताले हे सगळे आख्खे रस्त्याचे सायडीक कोणें उज लायले आनी गेले ते। आनी मागीर ते सकाळ हांव चोवपाक गेल्यार आख्खी लासलो आहा मोटरसायकल मुगे आनी ती आमच्या लेबराक। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू। कुंकळी बस स्टँडा मुखार हॉस्पिटलाचें काम चालू आसा। 15 ते 16 खाटींचे हॉस्पिटल आसतले खंय। सुवातेर हॉस्पिटलांत गेल्यार लोकांक जीएमसीन धाडटात, थंय दुयेंतींक पावपाक कळाव जाता। कुंकळी आनी सरभोंवतणच्या लोकांक फायदो जावपाक लागून हे हॉस्पिटल जावपाकच जाय अशी मागणी थळावे करीत आसात। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कुंकळी आसात आनी कुंकळी हे बस स्टँडाच्या ऑपोजीटची जागा आसा। हांगा सद्याक हॉस्पिटल घालपाचें काम जें आसा हेजें काम चालू आसा आनीक हे 15 ते 16 बेडेड हॉस्पिटल आसतलें आनी हितूंत सगळी फॅसिलिटी जी आसा ही आसतली। आनीक हॉस्पिटलां जाय गरजेची, हॉस्पिटलां आमकां जाय। आज मडगांव तुमकां पळयता हॉस्पिटल आसा पूण तितूंत कितें आसा, कांयच ना, फॅसिलिटी म्हण ती ना। मातशें कितें जालें की बांबोळी धाडटात। हे एक पयलींचो जो CM आसलो दिगंबर कामत, हेजें एक स्वप्न आसलें की मडगांवचें हॉस्पिटल बांबोळे जें हॉस्पिटल आसा त्या धर्तेचेर हॉस्पिटल जावचें, ताके पोळ्या मेटा साकून सावथाचे लोक जे येतात हेंकां बांबोळी वचों पडोंक जायना। आज आमच्या मतदारसंघात तुमकां चोयलां आसतलें बस स्टॉपा कडेन क्लिनिंग बिलिंग सगळें जालां आनीक पॉसिबली आफ्टर ह्या सेशना नंतर हें इनॉग्रेशन करपाक आमी प्रयत्न करतले। जे फावंडेशन स्टोन खास करून विथ रिगार्ड्स टू द हॉस्पिटल आज खूब गरजेचें। तुमकां चोयलां आसतलें ज्या पद्दतीन गोंयभर लोकांले हाल जाता। आमी आज ही एक इनिशिएटीव घेवन सगळ्यांलें स्वप्न आशिल्लें जेन्ना नुसी बंद पडलें, मारेनूय आमकां जायत पुसा सांगतालो की हें हॉस्पिटल एक खूब गरजेचें। बिकी आहा, आसीज आहा की लोकां पासत हें हॉस्पिटल जावपाक जाय। आनी हें हेल्थ सेंटर हे हेल्थ सेंटराचे जेन्ना उलयतना खास करून हेका म्हाका दिसता सगळी सुविधा एक 30-40 वर्सां फुडें चोयन एक कुंकळेंत एक फ्लोटींग पॉप्युलेशन आहा अबाउट 30,000 विथ द इंडस्ट्रियल एरिया ऑल्सो, पूण सुविधा हेल्थ सारकी ना। सोबीत सुंदर एक हो प्रोजेक्ट, ह्या प्रोजेक्टान 10-12 OPD आसतले, कार्डियोलॉजी युनिट, न्यूरोलॉजी युनिट, मागीर ऑर्थोपेडीक युनिट, डेंटिस्ट्री, जनरल एक मायनर ऑपरेशन थिएटर आसतलो, डायलिसिसाचो युनिट आसतलो। हिंगा योगा लागून आमी 3rd फ्लोराचेर प्रोविजन केलेलें आहा। तर हें सगळें जरी तर चोयल्यार दोळ्याचे दोतोर आसतले, वखदां मेळटली, फार्मसी आसतली। सो दीस इज समथींग दॅट वॉज रिक्वायर्ड विथ आवर हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक। 9 एप्रिलाक जावपी फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान गितेश नाईक हांकां उमेदवार म्हूण जाहीर केला।
आपूण सामान्य कुटुंबाचे दिसपट्टे संघर्ष समजता आणि वेचणुकेत आपल्याक निवडून हाडपाचो उलो ताणें पत्रकार परिशदेंतल्यान मारलो. हांवें फोंड्या वाठारांत जल्म घेतलो, एक सामान्य घरान जल्म घेतलो, एक भंडारी समाजान जल्म घेतलो. ल्हान आसतनाच्यान बरेच त्रास काडले. फोंड्या ते त्रास आजुनूय भुरगे सोंसता. आयज आयडी हॉस्पिटल आसा फोंड्यान, पूण त्या आयडी हॉस्पिटलान आज पर्यंत जाय तशी फॅसिलिटीज ना. आयज पर्यंत फोंड्या हॉस्पिटलान ब्लड बँक ना. गरजेक आमकां जीएमसीन धांवचें पडटा. ट्राफीक इतकें वाडलेलें आसा की ते धांवता आसतना सुद्दां मनीस पेशंट टायमार जीएमसीन पावना जाता. सो म्हाका ह्या विशयाचेर विचार करून हो विशय म्हाका जाता तितके बेगीन 1-2-3 म्हयन्या भितर म्हाका तो विशय घडोवन हाडपाचो आसा म्हाज्या पार्टीच्या मार्गदर्शना खाली. दुसरें म्हटल्यार आयज लेट रवी नायक सर ना. ते एक भंडारी समाजाचे लिडर आशिल्ले. त्यांच्या फाटल्यान खरें म्हटल्यार आयज फोंडेकारांचो विचार आसा की एक भंडारी लिडर भंडारी समाजा खातीर जाय. पूण लोकांनी विचार केलो जेन्ना आयज रितेशाक टिकेट डिक्लेअर जाली, लोक सगळे शॉक जाले की बाबा काँग्रेसी सारकें बीजेपी सरकारूय फॅमिली राज करूंक लागल्या काय म्हणून. ती टिकेट एक्चुअली एक भंडारी समाजाच्या सामान्य मनशाक जाय, जो मनीस सामान्य लायफ जगून येयल्लो आसा. सो म्हाका जे आयज पार्टीन सपोर्ट केलो, म्हाजे सगळे पास्ट चिंतून पास्ट आयकून फुडाराक हांव कितें बरें करतलो म्हणून म्हाका आयज पार्टीन एक चान्स दिला. तो चान्स म्हाका लोकां खातीर, आमच्या फोंडेच्या लोकां खातीर तो चान्स म्हाका बरेपण सारको काम करपाक जाय. वॉटर बॉडीज आसात ज्यो ऑलरेडी पोल्युटेड आसात, तशेंच तातूंत जो गार्बेज मिनिट्स चालू आसा तो एंटायर विदीन 3 म्हयन्या भितर क्लियर करपा खातीर जो प्रेशर ज्या एडमिनिस्ट्रेशनाच्या एजन्सीचेर घालपाक जाय तितलो सगळो प्रेशर घालून ते काम करून घेवपाचें काम आमी करतले. अशे खुबशे विशय जे आमी मुखार मॅनिफेस्टोंतल्यान मांडटले. एकूच सांगपाक पळयता की आमी आम आदमी पार्टी म्हणून सामान्याचे म्हणजे प्रत्येक सामान्य नागरिकाचे लायफ कशें सोंपें करप हाजेर आमचो भर आसतलो, गितेश बाबालोय भर आसतलो आनी आमी ताज्या खातीर प्रत्येक प्रयत्न करतले आनी काम करतले. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह इश्यूज आशिल्ले आनी फोंडेचे जे जे इश्यूज आसा ते म्हाका दिसता इतले निवडून आयिल्ले प्रतिनिधी आशिल्ले इतलीं वर्सां तांणी सुद्दां वयर काडूंक ना. हे इश्यू आमी वयर काडले मोठ्या स्तराचेर आनी ताजेर तुमी जाणा पळयला की सरकारान रिएक्शन सुद्दां दिलें. सो डेफिनेटली फोंड्याच्या लोकांनी पळयला की आज जर फोंड्या कोण तरी बदल हाडूंक शकता जाल्यार ती फक्त आम आदमी पक्ष हाडूंक शकता आनी बीजेपीक कोण जर टक्कर दिवंक शकता ती फक्त आम आदमी पक्ष दिवंक शकता. सो डेफिनेटली आमचो एम आसतलो की भरघोस मतांनी बाब गितेश नायकाक फोंड्यान निवडून हाडपाचो. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. दिवचल वाठादेव थळाव्यांनी ईद लागीं पाविल्ल्यान सुवातेर पातळिल्लो कोयर नितळ करपाक सुरवात केली. बायपास रस्त्यार लागसर आशिल्लो वाठादेव वाठार डंपिंग ग्राउंड जाल्लो. थळाव्यांनी दिल्या म्हायती प्रमाण संबंधिताक जायत्यो कागाळी केल्ल्यो, पूण कांयच दखल घेवंक ना. आयज थळाव्यांनी फुडाकार घेवन नितळसाण सुरू केली आनी हेरांकूय हो वाठार निवळ दवरपा खातीर कोयर उडोवचो न्हय असो उलो मारलो. एवरी टायम हांगा पळयता, लास्ट टायम कितके फावटी हांगा व्हिडिओ काडून काडले की हांगा स्पॉट जालो, ब्लॅक स्पॉट जालो कचऱ्याचो. वाठादेव म्हणून जाल्यार अशें कितें पयलीं आमी वाठादेव म्हणल्यार आमकां ग्रीनरी मोर बी हांगा आमी पळयताले. आतां पळयत जाल्यार हांगा कैरूच. ल्हानपणा आमी येताले वाठादेव म्हणल्यार हांगा मोर आनी न्हंय हांगा वातावरण मातशें बरें आसलें हिरवेगारचें. आतां हांगा येवन पळयत जाल्यार आमी आतांच्या काळांत वाठादेव म्हणल्यार विजीट करता जाल्यार फक्त दोळ्यार एकूच येता आमचे फक्त कचरो. खंय गेल्यार कचरो. इवन आमचे हे जे सुपर मार्केटान कितके हांगा बिचोलचे लोक येतात, खुबशे हांगाचे भितरचे सरावंडींग लोक आहा पळय सुपर मार्केटान हांगा येतात.
सामान घेवपाक भुरग्यांक बी हाडटा सगळो पयस जाल्यार हांगा वास, हांगा इतको वास म्हळ्यार कोण रावूंक शकना हांगा आतां आमी इनिशिएटीव घेतला आमच्या वाड्यावेले भुरगे बाबा आज कितें फाल्यां आमची ईद आमी पंचायतीन बी सांगून पयले बाबा अशें हांगा कोण लक्ष घालीत ना. एवरी टायम कितके कडेन हांगा प्रायज घेतले आनी कितके कडेन आमी सांगले बाबा हांगा कचऱ्याचें कितें आहा ते सॉर्ट आउट करा म्हणून, अजून पर्यंत कांय जावंक ना. आज हांवें कितें चिंतलें की फाल्यां हांगा खूब जाण येतले ना, फाल्यां आमची ईद बी आहा आनी फाल्यां खूब जाण आमचे फ्रेंडां बी येतले आनी एंट्री म्हणली जाल्यार सारकें जाता न्हू वाट्याचें म्हणल्यार आनी एक तर घाण आसात हांगा आनी घाण वाडलेली आहा. म्हणून आमी एक इनिशिएटीव घेतला की आज मातशें क्लीन करपाक. आज आमी आतां फ्रेंडां सगळे एकठांय जाला. आतां आमी 4-5 जाण आमी स्टार्ट करपाक चिंतला हांगा साफ सफाई आतां करपाक चालू केला. आतां म्हाजें म्हणपाचें एक उदाहरण, आतां आमी पंचायतीक फोन केला हांवें. पंचायत कितें म्हणटा आमचो गाडी एक दीस सोडून एक दीस येता. आतां गाडीचे प्रॉब्लम कितें जाला ते MRF शेड म्हणून बांदला तेंच्यांनी. ते कितें म्हणटा ते शेडवाले कितें म्हणटा की आमी ह्यो कचरो घेना, कारापुरचो आमी कचरो घेना. जाल्यार कचरो खंयचो कचरो घेतलो आमकां हे एक येता. ते कितें म्हणटा तेंच्या लोकांचे कशें आहा ते सगळी घाण पडलेली आसा, कचरो हाडटा हांगा डंप जाता न्हू, ते सगळे कचऱ्याचे घाण जाल्ले आसा म्हणून ते घेना म्हणटा वाटा देवचो. आतां आमी वचपा आनी आमी कचरो घालपाचो खंय हे लोकांचो विशय आहा. कचरो घालपाचो खंय आनी कचऱ्याचे कितें तरी वेवस्था हांगा करपाचें. हाचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेजें मातशें लक्ष घालपाचें की वाटादेव आनी हे सरावंडींग कारापूर सरावंड पंचायतीचो कचरो कितें आहा ते हेजें मातशें सॉर्ट आउट करून घेवपाचें कितें आहा तें. आयज तुमी हो सगळो साफ करतले? आज आमी जाता तितके आज क्लीन करून घेतले कित्याक आमकां तितको टायम येना. फाल्यां आमची ईदाची तयारी करूंक जाय. हांगा कितें जाता ते कचऱ्याचे न्हू वयरसून येता वयता लोक ते कचऱ्याचे पोती उडयता आनी वयता. आमी बी कितें कोणाक सांगपाक गेले जाल्यार ते आमकां आरते परते सांगतले आनी कितें करपाचें तुमी कचऱ्याचे सॉर्ट करून सोडा ते. आनी वाटा तो हांगा सगळे घाण जातले. रस्त्यावयले लोक गाडयेन वयता पोती उडयता आनी वयता. आमी कितें करपाचें आतां हे पंचायतीचे ते MRFान हितून शेडान बी घेयना खंय वाटा देवावयले आनी आमी कितें करपाचें तुमी चिंतून हे सटोन करपाचें. खंयसून उडयतात आनी वयरसून उडयता बायपास गेला पळय ते पोती वयरसून उडयता आनी कितें करपाचें कोणाक सांगूंक मेळना. सांगपाक गेले जाल्यार ते मागीर झगडीचे वावर जातले. ताका लागून कोण सांगपाक बी सोदिना. गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. काणकोण गुळे गांवांत दोंगुल्लेचेर पिळग्यान पिळग्या सावन सांबाळून दवरिल्ले दायज म्हळ्यार संवसार पाडवो हो धर्मीक उत्सव लोकांनी व्हडा उमेदीन मनयलो. 95 वर्सां पिरायेच्या जाणट्या सावन 5 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां मेरेनच्या भाविकांनी हातूंत वांटो घेतिल्लो. पळयात. फाल्यां लोक उजवाडटना उदक न्हांवता आनी ते गोडी तांकां फुलां बिलां घालून ते शिमे रोवन पावयता आनी येता आनी मागीर घरता आनी दुसरी पोट घेवन दुसरी पोट
आनी एक गड्याचे वाडगेक रावता ती वाडीक येता ती वाडगो येवन मागीर हो संसार पाडी अशें आतां करची जात्रा करप देवा हेजेर जेवता आमी जाग्यार जेवले आनी तेजे नंतर आमगेली एक सत्री आसा त्या सत्री आमी तेजी जरा ते पयर आमी हें केल्ली तयार केल्ली ती आतां आमी आज सगळी तेजी कोंगोळली आनी सगळी ती दवरली बंद करून दवरली आनी तेजे नंतर आमी सगळे फुडें आतां तुळशी तेकता त्या तुळशी आमी आतां उठयता आनी नंतर सगळें ते बंद केले नंतर ते घेता आनी सगळें वाजोवप याद लावन आमी आतां येवन सुवाल लायली सुवाल लावन येवन बरें आमी हिंगा ते नाचले मेन घरा कडेन एक सभा घेता आमची फूल येळपा कुटुंबाची ती सभा जाल्या नंतर थंय रातीर रावून सकाळ फुडें 5:30 वरांचेर उदक लावन आपापले घरा कडेन येता आनी ते मातयेचे घोडे जे आसा तांकां पुजन करता घरच्यान आनी जवळ जवळ 2 ते 3 किलोमिटर वयर दोंगरार एक घोड्या बायकाचें देवस्थान आसा थंय ते सगळे गांवची घोडे दवरता आनी मुख्य वेळी ते आमी दवरले नाल्ल फोडटा कातली खावन ती परत आस्ताशे आपापल्या घरा कडेन येता तेजे नंतर जे पोड घेवन वयर जल्म्या दड्यार मातन घालता सगळें फूल गांव धरून ते मातन केले नंतर सगळे गांव मातन करून ते चोर खावन ते आपापल्या घरा उरता आमगे वेळपा कुटुंब आसता मेन घरवळीचे वेळपा घरा कडेन जेवणा रावता आनीक ते ह्या जे खांब केला जिन्या बडयाचे ते म्हाजे हिसपान ते जिन्या बडयाक आमगे देवस्थानाक खुबशे म्हत्व आसा गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकर.